नमस्कार, येवकार तुमकां हब एनकावंटर कार्यावळीन. मये मतदारसंघ म्हटलो की राजकारणाची याद येता आणि दुसरी गजाल याद येता ती म्हणजे भुमिपुत्र लोक आसा तांकां आजून म्हणसर तांचे हक्क मेळूना. ह्या विधानसभा निवडणुकेक सुद्दां तोच विशय आसा आणि तोच विशय घेवन वेगवेगळे पक्ष ह्या निवडणुकेच्या रिंगणान देवल्या. एक पक्ष आसा आणि एक उमेदवार आसा जो पयलीं पासून हांगा काम करता, तो म्हणजे गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे उमेदवार संतोष कुमार सावंत. आमी मावळिंगे ह्या गांवांत तांकां मेळपा खातीर आयिल्ले आसा. सद्या तांची डोर टू डोर चल्ल्या, सो दनपारां तांकां आडोवन ही इंटरव्यू चल्ल्या. देव बरें करूं. मावळिंगे हो गांव, हांगाच फायरींग रेंज आसा दिसता. फायरिंग रेंज हांगासून जवळ जवळ 3.5 किलोमिटर आसा. तो वन मावळिंगे आसा पळय, वन गांव जो आसा पळय, तो एक पाठार आसा. त्या पाठाराचेर खूब वर्सां पासून थंयसर फायरिंग रेंज ही गव्हर्मेंटाची चालू आसा. आनी थंयच्यान हे मावळिंगे जो गांव जो आसा पळय, तो 3.5 किलोमिटर एप्रॉक्सिमेट डिस्टन्स आसा ती. सद्या आमी फायरींग रेंजीच्यान 3.5 किलोमिटराचेर बसलेले आसा. हय. गुळयो बंद जाल्या सद्या. सध्या तरी एसेंब्लीन क्वेश्चन काडलेलो आमचे गोवा फॉरवर्ड पार्टीचो अध्यक्ष. हेणीन हो एक हांगा इन्सिडंट जाल्लो. एक बायल मनशाक हांगासर तिच्या पांयांक गुळी भरलेली. तेन्ना लोकल MLAक ती पर्सनली पंचायती मार्फत किंवा त्यांच्या मार्फत लोकल MLA कडेन गेलेली न्याय मागपाक. आणि PHC जे आसा, हेल्थ हें आसा, प्रायमरी हेल्थ आसा, थंयसर तेंच्यांनी दाखोवपाक गेल्ली की पांयान आपल्याक कितें तरी लागलेल्या भशेन जाता, दुखता म्हणून. पूण तांकां मातशें ड्रेसींग करून डॉक्टर थंयसरले लोकल डॉक्टर जे आसता पळय, रेजिडेंट डॉक्टर आसा पळय, तेंच्यांनी ते ड्रेसींग बीन करून ते जवळ जवळ एक 8 दीस जाले. तिजो पांय सुजपाक लागलो खंय. सुजोन बीन ताका सामको दुखपाक लागलो पांय बीन म्हणून तेंच्यांनी बांबोळे गेली ती. आनी बांबोळे जेन्ना एक्सरे बीन काडलो तेन्ना थंय कळोन चुकलें की थंयसर ऑलरेडी एक बुलेट आसा पांयान. गुळी भितरूच भितरूच आसा. बरें, तुमचें फायरींग सद्या चल्ल्या राजकारणाचें हांगा. पयलीं म्हणजे तुका टिकेट कन्फर्म? म्हाजी आतांच 2 दीस पयलीं आमचे जे ग्रामदेवता आसा श्री महामाय देवी, हितून हांवें म्हाजो प्रचाराचो नाल धरून प्रचार सुरवात केल्ली आसा. आनी तशेंच हांवें म्हाज्या ऑफिसाचें उद्घाटन केल्लें आसा. आनी ह्या उद्घाटनाक आमचे पक्षाचे अध्यक्ष श्री विजय बाब येयल्लेले आसा. तेणीच उद्घाटन केल्लेलें आसा. आनी म्हाका याद आसा की एक लोकल आमचे रिपोर्टर आसा, तेंच्यांनी तांकां क्वेश्चन केल्लो की तुमची युती जाल्या, काँग्रेसी बरोबर युती जाल्या, अजून पर्यंत डिक्लेअर कित्याक करूंक ना कॅन्डिडेट. तो म्हणलो सम टॅक्निकल हें आसा, पूण युती जाल्लेली आसा. जेन्ना आपूण हांगासर येवन नाल दवरून प्रचाराक प्रारंभ केला म्हणजे तुमी समजपाचें की हो जो मय मतदारसंघाचो जो सीट आसा तो युतीच्या धर्मान गोवा फॉरवर्डाकूच मेळटलो. आनी हो ऑलरेडी म्हाका अध्यक्षान सांगलेलो की हें आतांच म्हजें काम चालू ना. गोवा फॉरवर्डाचे युतीचो उमेदवार संतोष कुमार सावंत मया मतदारसंघ सामको फायनल जाल्लो आसा. आनी म्हाका पुरेपूर विश्वास आसा आमच्या अध्यक्षाचेर की हो मतदारसंघ तो घेतलोच म्हणून. तुजी एक म्हणजे वेगळीच तरेची परिस्थिती आसा. तूं काँग्रेसीन आशिल्लो, ते सांडून गोवा फॉरवर्डान गेलो. आतां परत काँग्रेसीच्या सपोर्टानूच परत निवडणूक लडोवची पडटा. पळय, दीस इज अ पॉलिटिक्स. कोण खंयसर कितें जातलें, कशी युती जातली, हें लास्ट मुमेंटाकूच जावप आसता. तुमकां एक सांगूंक सोदता, हांवें खंयच्या पक्षाचो विस्वासघात करूंक ना. हांवें 4 वर्सां आसतना काँग्रेस पक्ष सोडला न्हू की जे आतां उडक्यो मारता पळय, जो इलेक्शन येयला आनी ह्या पक्षाच्यान उठून दुसऱ्या पक्षान वचपाक. कांय काँग्रेस पक्षाचे म्हाजे कडेन एक लेटर सुद्दां आसा. हांवें ते 4 वर्सां पयलीं काँग्रेस पक्षाच्या अध्यक्षांक एक लेटर सुद्दां केल्लेलें. काही गोश्टी आसा पळय त्यो बरोबर जायनासल्यो, त्यो हांवें तेंच्या निदर्शनाक हाडून दिल्यो, वीथ रायटींग दिल्लें. आनी हें चलता तें बरोबर ना. आमी सगळ्या सिनियर कार्यकर्त्यांक काँग्रेसच्या, महिला वर्गांक, युथांक एकठी करुया. आनी आमी आमचो पक्ष जो आसा हल्लो म्हणून हांव दसकोंक ना. काम हें फुडें चालूच दवरया म्हटलें. हांव तुमकां एक समन बाब सांगता, फ्रॉम द नेक्स्ट डे हांव हल्लो सुद्दां जाल्यार फ्रॉम द नेक्स्ट डे हांव ग्रावंडाचेर आसा. हांव एक तुमकां इन्सिडंट सांगता. जेन्ना रिजल्ट आयिल्लो पळय, नेक्स्ट डे चोडणा पंचायतीन थंय माडेलान श्री देवकी कृष्णा हितून होमखण म्हणून जाता. आनी ते दुसरे दिसा थंय होमखणाचो प्रोग्राम आसलो. हांव रातचो फांतोड जायसर त्या होमखणाक थंयसर उबो रावलो. म्हाका थंयसरले लोक, थंयसरले लोकल जे आसले, फ्रेंड सर्कल जे आसले पळय, एक 2 जाणांनी येवन विचारलो प्रश्न, संतोष तूं म्हणलो कालूच इलेक्शन हारला मरे म्हणलो, आनी आयज तूं येवन हांगासर जागरण करपाक रावला काय म्हणून. हांवें तांकां इके सांगलें, हारलो म्हणून जिवनान कांय जायना. कोशिश करने वालों की हार नहीं होती है. हे जो कोशिश चालू आसा, कोशिश चालू आसा आनी ती हे फावटी हांव सक्सेस करून दाखयतलोच. ह्या फावटी सक्सेस करून दाखयतलो. 100%.
हे सक्सेस करून दाखयतलो म्हणजे कॉन्फिडन्स आसा पळय तो खंयच्या कारणाक लागून की तेवटेन थोडो बोवाळ चल्ला, भाजपान प्रवीण जाटेक कुशीक काडून प्रेमेंद्र शेटाक घेतला म्हणून, काय तेवटेन चल्ला म्हणून, काय तुज्या वटेन नाही, पॉझिटिव्ह? हांव सध्या जे आसा पळय हांव जवळ जवळ आतां 4 वर्सां जाली गोवा फॉरवर्ड पक्षाचें काम करता. मय मतदारसंघान गोवा फॉरवर्ड हो पक्ष नासलो. म्हाज्या माध्यमांच्यान गोवा फॉरवर्ड पक्षाचें काम चालू आसा आनी तें खूपच वयर पावल्लेलें आसा. म्हाजी जी ब्लॉक कमिटी आसा, म्हाजो जो एक अध्यक्ष आसा, तो एक सिनियर कार्यकर्तो आसा पयलीं तो BJPचो, ही इज फ्रॉम RSS ग्रुप. आनी तेज्या मार्गदर्शनाचेर बाकीचे म्हाजे सदस्य आसा, वायस प्रेजिडंट आसा, सेक्रेटरी आसा आनी जवळ जवळ आमची 40 लोकांची एक ब्लॉक कमिटी आसा. तशेंच आतां आमचे सगळे पयलीं 44 बूथ आसले मय मतदारसंघान, ते आतां 48 जाल्लेले आसा. हे 48 बुथांचेर आमच्यो कमिटी नेमलेल्यो आसा आनी आतां ऑलरेडी सादारण तुका 40 बुथांचेर ग्रावंड लेवलचें काम चालू ऑलरेडी जाल्लेलें आसा. आनी इलेक्शनाची जी तयारी आसा पळय ते आमचे जो बूथ लेवलचे भुरगे आसा पळय ते काम ऑलरेडी तळागाळान घरोघरी पावयल्लेलें आसा. तर मयेचें राजकारण चल्लां. एक आमी पळयलें की भाजपा घेतले जाल्यार प्रेमेंद्र शेट आनी तो जॉयन जाला. सो मातसो प्रवीणाक MLAक त्रास जावपाक शकता. आम आदमी पक्षानूय राजेश कलंगूटकर म्हणून तांकां फुडें काडिल्ले आसा. आयकलां की कोण तरी MGPन जॉयन जावपाचो आसा, हेवटेंतल्यान तेवटेन वचपाचो. सो ताजो फायदो जातलो. पळय आयज जर पळोवंक वचत जाल्यार भाजपा हो पक्ष सद्या घुसपळान पडलेलो आसा, खतखतें जाल्लेलें आसा. जे पळय गोंयचे खतखते पॉलिटिशियन म्हणटा सद्या लोक पळय ते भाजपाचे खतखते जाल्लेले आसा. म्हणजे तांकां आतां सद्या गॅरंटी ना की हांचो सरकार परत येतलो, 2 डिजीट हो वयर पावतलो काय ना, तो तांकां डावट मारलेलो आसा. म्हणून हे सगळे खतखते. ते खतखत्यान ते कितें हाडून घालता, मिरच्यो हाडटा, तिखट मिरच्यो हाडून घालता काय गोड मिरच्यो हाडून घालता काय खंयची बोंडां हाडून घालता तेंच कळना. ते खतखतें अशेंच जातलें. ते खतखतें जावन सामकें सुखें जावन ते पिड्ड्यार जावपाचें आसा ह्या इलेक्शनाक. ह्या मतदारसंघान काय गोंयचे उलयता तूं? जास्त करून जो ओवरऑल जो फीडबॅक येता पळय तो गोंयचे, हांवें तुमकां सांगलें न्हय, नॉट इवन 2 डिजीट सुद्दां क्रॉस करूंक मया शकना. भाजपान पळय मया भाजप जो जिखलेले हें आसा. आसा पळय हांगासर सुद्दां तेच जाल्या. तांकां फूल कॉन्फिडन्स ना की तेंच्या पयलीं म्हणटा तो फाटलो जेन्ना पळयलो तेन्ना अनंत शेट हे 2 टायमार इलेक्ट जावन आयले. दुसरे फावट तेजी तिकेट कित्याक खातीर कॅन्सल जाली हो पयलीं आमच्या मतदारसंघान सगळ्या लोकांनी विचार करपाची गोश्ट आसा. कित्या खातीर जाली? पळय आयज जी गोश्ट आसा, जेन्ना पळय प्रवीण जाटेक घेतलो भितर लास्ट इलेक्शनाक, तेन्ना तेंचोच स्पोक्स पर्सन एट प्रेझेंट जो स्पोक्स पर्सन आसा श्री प्रेमानंद भांबरे, तिणी तेन्ना एकदां एक प्रेस कॉन्फरन्स केल्ले की जो हो प्रेमेंद्र शेट जो आसा पळय हेज्या खातीर हो पेमेंट शेट म्हणून म्हटलेलें तेन्ना एक हें आसा, इवन पेपर कटींग सुद्दां आसा ऑलरेडी. ताका पेमेंट शेट म्हणटा. अशें तेंच्यांनीच हें केल्लेलें. तो पयशे दितालो काय घेतालो? हे पळय 4-5 दीस पयलीं आमी सगळे मतदारसंघान बॅनर्स पळयल्या, तेजेर थोड्या लोकांनी वाचलां. ते आतां कितें खरें खोटें आसा पळय ते कोणी एक तर प्रिंट केला तांकां खबर आसतलें किंवा आमच्या जनतेक खबर आसतलें. पूण ज्या मनीस आपल्याच तोंडान दुसऱ्याक जेन्ना पळय वायट म्हणटा पळय आनी तो रोखडो ताका दुदान न्हाणयता पळय, ह्या पक्षाची ध्येय धोरणां खंय पावली तीच कळना. म्हणून तुमकां सांगता की हे फावटी मय मतदारसंघ हो दे इज वेटिंग फॉर अ चेंज अँड दॅट चेंज वील बी कोकोनट. चेंज कूड बी आम आदमी पार्टी असो, पळय आमचो चेंज कूड बी रेव्होल्युशनरी गोवन असो. श्रीकृष्ण तो आय थिंक इज परब, I परब think, ते yeah. तोय उबो रावला. हय पळय श्रीकृष्ण परब म्हणटा जेन्ना पळय आमी म्हणटा गोंयचे मतदारसंघान आमचे मय मतदारसंघाचो एकूय असो एक लायक उमेदवार तांकां मेळोंक ना जो आमकां बिचोली मतदारसंघाचो श्रीकृष्ण परब आसा तो मया खातीर रावचो पडलो. तूं काय ते म्हणटालो तूं हांगा नासता म्हणून, तूं कोलवाळे रावता म्हणून. ना कोलवाळे म्हाजें घर एक आसा, हांव रावता सुद्दां हितूनूच. आतां ऑलमोस्ट म्हाका 2-3 म्हयने जाले हांव हांगासरूच आसा आनी म्हाजें ऑलमोस्ट एक विकली 5-6 दीस म्हाजे हांगासरूच आसता. हांव 4 ते 5 दीस हांव स्थायीक हांगासरूच आसता. ऑलरेडी हांव परत हांगासर येवन आमदाराक म्हणटाले मुंबयचो आमदार म्हणून. ते कोण मयेचे सगळे भायले भितरलेच राजकारण चल्लां. ना पूण आमी लोकल म्हाजे तुमकां सांगपाचें लास्ट आमदार जो आसलो पळय ताका इलेक्शन सुद्दां करपाक ताका रायट हांगासर नासलेलो. म्हाजी टोटल फॅमिली जी आसा पळय, म्हजो बापूय आसलो तो पयलीं मय पंचायतीचो उपसरपंच जाल्लो आसा. 5 वर्सां तो पंच म्हणून आसलो. म्हाजी मिसेस जी आसा ती सरपंच म्हणून काम केल्लेलें आसा. 5 वर्सां तिणें पंच म्हणून काम केल्लेलें आसा. म्हणून आमचे जे नाते जे मय मतदारसंघान आसा पळय ते सामके भावनीक नाते आसा आनी हे लोकांक हांवें ते मेनटेन केल्लेले आसा. जर तुमी जर विचारलें कोणाकूय एक खंयचो कॅन्डिडेटाचो स्वभाव विचारपाक जाय किंवा तेजें काम विचारपाक जाय.
हांवें म्हाज्या तोंडान सांगितलें जाल्यार ताका कांय व्हॅल्यू ना. हे जर तुमी जर एक दीस काडले चवकशी मया भोंवपाचे. ऑफकोर्स काडूंक जाय तशें. सर्टन आमच्या मतदारसंघा लोकां पर्यंत पावपाक जाय की व्यक्तिमत्व ह्या कॅन्डिडेटचें कशें आसा तें. तू भायलो म्हूण धरिना आपल्याक, कसो जोरूंकच शकना न्ही. तू हांगाच. हांव स्थानीक न्हू, हांव जन्माला हांगा स्थानीक. आसा, हांगासरच आसता. आमी ओके. पयलीं श्रद्धा भातां करीत. म्हाजी चुलत्याची भट्टी सुद्दां आसली, पावांची भट्टी आसली. हांव भट्टेर सुद्दां इवन नारव्याच्या पोतान हांव सायकलीन पाटे घेवन पाव विकूंक वचत. हांगा ऑफकोर्स मया. हय. ओके, बरें तूं हाजें सांगतालो विरोधकांचे बद्दल सांगतालो. पळय हांव दुसरो आम आदमी, रेवल्युशन गोवन्स, MG तेंच्या परी तें काम करतलें. पूण फूल कॉन्फिडन्स म्हाका आसा जे कोतान हांवें ही 5 वर्सां 6-7 वर्सां मतदारसंघान जें काम केल्लेलें आसा, म्हाज्या पर्यंत जें काम केल्लेलें आसा, म्हाज्या हातीन जें कितें शक्य आसा त्या प्रमाणे जे लोकां पर्यंत पावलेलो आसा पळय तेजी पोच पावती म्हाका हे फावटी मेळटली. लास्ट टायम भोवतेक म्हाका ती मेळोंक ना, पूण हे फावटी म्हाका ती पोच पावती सारकी मेळटली. तुवें जेन्ना काँग्रेस सोडलें पळय न्ही, 4 वर्सां जालीं ताका, तेन्ना कोण तरी काँग्रेसवाले अशें आपूण तयारी करता आसतले की आतां आपूण उमेदवार, आमचो उमेदवार सोडून गेलो आमकां म्हणून. आतां युती जाली तेन्ना त्या मनशाचेर मातशें वायटपण जातलें. ही मायट नॉट सपोर्ट यू. हांव पळय ही दुसऱ्या ऑर मेनी ऑफ देम. ऑफकोर्स हांव कोणाक दुसऱ्यांक डिमोरलायज करूंक शकना. आपापले पर्यंत कोण आपूण ट्राय करता. कितें लास्टाक कशें आसा पॉलिटिक्स तें, खंयचे पक्षाचे खंयसर युती कोणाक जाय तें सांगूंक शकना. आतां बऱ्या बऱ्या लिडरांचे हांगासर बाबडे 30-35 वर्सां BJP सारकेले काम केल्लेले सालिगांव मतदारसंघान, पर्वरी मतदारसंघान, अशें कितके कडेन तुमकां सांगूं एग्जाम्पल दिलें जाल्यार तेंची परिस्थिती कितें जाली आसतली. तेंच्यांनी रक्ताचें पाणी गेलें म्हणटात ते. आमी आयकतात टीव्हीचेर, फेसबुकाचेर की आमी ह्या BJP खातीर सामोसा आनी पाव खावन दीस काडले म्हणटात ते. चिकन खावपाच्या टायमार आनी फ्रायड रायस खावपाच्या टायमार तुजे सामोसा पाववाले काँग्रेसवाले ते बरोबर आसा काय? ना बरोबर. हांवें पळय कशें आसता, जर मनशाक जेन्ना एका मतदारसंघान चेंजीस करपाचे आसा पळय आनी ते जेन्ना पळय ह्या पक्षा बद्दल जेन्ना तेंच्या अगेन्स्ट काम करीत पळय तेन्ना ते सुद्दां चिंततले की हे फावटी खंयसर तरी आमी एक जावन काम करुया आनी हो मतदारसंघ आसा पळय तेंच्या तावडीनसून सोडुया म्हणून. चिंतले म्हणजे अशें अजून दिसता. तांचे कडेन उलोवना. ना, काही प्रमाणात थोडे जे लिडर आसा पळय तेंच्या पर्यंत हांवें डिस्कशन केल्लेलें आसा. बट दे आर स्टील वेटिंग की तांकां तिकेट मेळोंक शकता म्हणून अशें हें जाल्लें. कारण आयज पर्यंत नांव डिक्लेअर जावंक ना न्ही. पूण म्हाका फूल कॉन्फिडन्स आसा की युतीच्या जे पळय जाला काँग्रेस आनी फॉरवर्ड युती जी जाल्ली आसा तितून गोवा फॉरवर्ड पार्टीक मये मतदारसंघ हो संतोष सावंताकूच मेळटले आनी काँग्रेसवाले तुका काम करतले अशें म्हाका कॉन्फिडन्स आसा. कॉन्फिडन्स आसा. दुसरी गजाल इवॅक्युए प्रॉपर्टीची जी गजाल आसा पळय न्ही, ती चोखून म्हणजे तो चोथो जाल्लो विशय असो दिसता तुका काय तो आजून फ्रेश असो दिसता की जाका लागून कोणूय मतां मागपा वतना सांगूं शकता की बाबा हो आपूण प्रश्न सोडयतलो म्हणून? पळय अजून पर्यंत जर बारीक पळोवंक वयशीत जाल्यार जवळ जवळ जेन्ना पळय ऑपोजिशन लिडर पर्रीकर साहेबातले म्हाका याद आसा तेचो एक सत्कार दवरले मय म्हामाय देवीच्या हितून आनी तेन्ना तेणी कितें सांगलेलें की आपलो आपूण सत्कार करून घेवचो ना म्हणून. आनी इवन तो भायल्या सोंप्यारूच बसलेलो तेन्ना तेणी जनतेक थंयसर इवन मंडळाक तेणी सांगलेलें की हो प्रश्न आपूण 6 म्हयन्या भितर निभयता, तडीक लायता तेन्नाच आपूण परत आपल्याक आपय आनी आपलो सत्कार करून घ्या म्हणून. हे गोश्टीक आतां जवळ जवळ 10-12 वर्सां जालीं आनी हो जो इश्यू जो आसा पळय तो जवळ जवळ 30-35 वर्सां चालू आसा. आमची जी समिती आसा पळय ती पयली स्थापना जाल्ली पळय ते समितीन सुद्दां आमचो वडील जे आसले पळय ते सुद्दां सदस्य आसा. ते आतां सद्या ह्या जगान ना, पण ते सुद्दां सदस्य आसले. स्टार्टींग जेन्ना पळय मुवमेंट स्टार्ट जाल्लो पळय तेन्नाच्यान ते ही समिती चालू आसा. पण काही जर म्हाका जर पळोवंक वचीत जाल्यार ही खंयचें सरकार येयलें आजून पर्यंत येयलें पळय तांकां इच्छा शक्ती ना की हो प्रश्न बेगीनच्या बेगीन निकालात काडपाचो असो. सरकाराक इच्छा शक्ती अशें जाता. कारण 2016 आतां पर्रीकर गव्हर्मेंट जेन्ना आसले पळय तेन्ना तेणी तो एक कायदो हाडलो एसांब्लीन. सनदी दिल्यो म्हणटा. सनदी दिला, पूण तो सनदी दिल्लेलो आसा तो क्लास 2 म्हणून दिल्लेलो आसा. त्यो सनदी ऑलरेडी हायकोर्टान चॅलेंज जाल्लेलो आसा. रुपेश भाई तुमकां सांगता जेन्ना पळय हायकोर्टान चॅलेंज जाल्यो तेन्ना गोवा गव्हर्मेंटाचो AG जो आसता किंवा गव्हर्मेंट जे आसता पळय तेज्या अगेन्स्ट ताका बरो हें करपाक जाय, कोर्टान स्ट्रगल करून हें करपाक जाय. एक तुमकां म्हणटा जेन्ना तेजपाल जेन्ना सुटलो, मुद्दाम हें आयकून घ्या तुमी, तेजपाल जेन्ना सुटलो परत ताका भितर उडोवपाक जाय म्हणून गोंयचो सॉलिसिटर हें करूंक ना. देशाचो जो मेहता म्हणून कोण आसलो पळय तुषार मेहता म्हणून ताका स्पेशल हाडलो तेजी केस एटेंड करपाक.
जाल्यार आमचे जवळ जवळ 1,500 घरां आसा. ते 1,500 लोक आमच्या गव्हर्मेंटाक BJP गव्हर्मेंटाक व्हॅल्यू ना तांकां. एका मनशाक परत भितर उडोवपाक देशाचो सॉलिसिटर हाडटा आनी आमचो लोकल गव्हर्मेंट जो एजी आसा पळय तो थंयसर केस लडोवंक शकना. कारण कितें आसूं शकता? तो तितूनच म्हणटा न्हू इंटरनल तेंचें कितें आसा तेंच कळना न्हू. तुका लोकांक कितें बरोबर दिसता कित्याक खंयचोय सरकाराक कितें फायदो आसा की हो प्रश्न ताटकळत दवरून वयल्यान सॉल्व केलो जाल्यार हे 1,500 लोक तागेले लायफ टायम रुणान उरतले. पळय ह्या प्रश्नाक लागून पयलेच खेप BJPचो जो कॅन्डिडेट आयलो श्री प्रकाश फडते हो इशू घेवनूच तो लोकां पर्यंत गेल्लो. ह्या मुद्द्याचेरूच ताका इलेक्शन जिखलेलो. अनंत शेट सेकंड टायम फर्स्ट टायम जिखून येयलो ह्या हेजेरूच जिखून येयलो. म्हणजे जवळ जवळ आतां जर पळोवशीत 15 म्हणजे 3 खेपे जाले जाल्यार हे इशूचेरूच मयाकारांनी तांकां वोट दिले की सॉल्व जातलो म्हणून. पूण तो तडी करंक लागना. हे जर बारीक जर तुमकां सांगपाचें आसा जाल्यार ह्या 5 वर्सांक एक दीस आमच्या आमदारान युके प्रॉपर्टीचो प्रश्न मांडूंक ना एसांब्लीन. खंय पावला कितें पावला. आमच्या अध्यक्षांक आमी वचोन सांगलेलें की हो प्रश्न एसांब्लीन काडा कित्या खातीर हाडटा आनी कित्या खातीर उरता तो. तेन्ना तेणी 2 फावटी एसांब्लीक हो प्रश्न काडलेलो आसा आनी तेन्ना CMन डॉ. प्रमोद सावंतान सांगलेलें की हो प्रश्न आसा तो आमचो आमदार आनी आपूण सामर्थ्य आसा निकालाक काडपाक आनी ही जी सनता आसा पळय जी की बॅलन्स आसा ती म्हणटालो डिसेंबर अशें कितकेशेच म्हयन्याची डेट दिली पण अजून पर्यंत ती फुलफील केल्ली ना. तर तुजोय मुद्दो आसतलो हे ऑफकोर्स मुद्दो आसात. हांवें म्हाजो जो जाहीरनामा जो आसा पळय ह्या मुद्द्याक खंयसर पर्यंत काम पावलां आनी ते कंप्लीट कशें जावपाक जाय विथ हाय ऑथॉरिटी घेवन सरकारचे AG बीन घेवन आमचो सरकार येना बरोबर ह्या कामाक हांव पयलो हात घालतलो. तुका मत कित्याक मारपाचें मये म्हणल्यार सपोजिटली हांव जर मयेचो हें धर जाल्यार वाय शूड आय वोट फॉर संतोश सावंत? पळय सांगला त्या प्रमाणे जवळ जवळ 4 फावटी BJPचो हांगासर आमदार दिलो. हे तीन खेपे कंटिन्युअस दिल्लो आसा. 2 फावटी दोगांच्यो तिकेटी कट जाल्यो. स्वताच्या पक्षान स्वताचो आमदार आनी कॅन्डिडेटाचे हे केले म्हणजे ते हेच ना न्हू समर्थच ना न्हू ते काम करपाक. हे फावटी कितें दिसता तुका? हे फावटी जाल्यार तो सांगला त्या प्रमाणे हे फावटी पीपल आर वेटिंग फॉर चेंज अँड दॅट चेंज वील बी गो फॉरवर्ड पार्टी. चेंज विल बी गो फॉरवर्ड 100%. आणि मॅनिफेस्टोन विलेज लेवल मॅनिफेस्टो दिला ना कशें आसता ताका एक विलेज लेवल आमी दिलो न्हू ते ताका एक म्हत्व तशें हें उरना. विलेज लेवल जेन्ना आसतलें पळय लोकांनी म्हाका जर संद दिली न्हय जाल्यार हांव विलेजी 7 विलेजी आमच्यो येता मय मतदारसंघात. एका म्हयन्यान एक विलेजीक एक दीस दिवपाचो आनी तेंची जी अडी अडचण कितें आसा किंवा तेंचें जें विजन कितें आसा किंवा तेंची आनी कितें प्रपोजल आसतलें पळय ती मांडून सारकी करून सरकार दरबारी व्हरोन तेजेर कन्क्लुजन हाडून तेंचे रिजल्ट हाडून लोकां पर्यंत दाखयतलो. म्हण काम एक अशें आसा जे पयलीं काम चलत तुमचें आपूण काम पळयता हें करता हें न्हय. आतां युग हें जाल्लेलें आसा तें कॉम्प्युटरायज जाल्लेलें आसा. तुमची मिडिया खंयसर हांगासर कितें जालें जाल्यार विदीन एका मिनटान सगळ्या लोकांक हांगासर मॅसेज मेळटा. तशें हें मतदारसंघाचें काम व्हरतलो फुडें. ताका लागून तुका मत दिवचें अशें लोकांनी चेंजीस आसा जाल्यार एक प्रिफरन्स दिवपाचो अशें म्हाका दिसता. हे युती जाली ती फायदो जातलो तुका? खूब फायदो जातलो आनी ती काळाची गरज आसली. तुका गॅरंटी नाशिल्ली युती जिखून येवपाची? ना पळय म्हाका युती जातली काय ना जातली ही भावना जी जावपाची लोकांची भावना आसा पळय ती आमी पक्षा पर्यंत मांडलेली की युती जर जायत जे वोट जे स्प्लीट जातले पळय ते खंयसर तरी आडोवपाक जाय तांकां हारोवपाक जाय जाल्यार. सो स्प्लीट जाल्यार येवपा नाशिल्लो तूं अशें कितें? मातसो डावट कसो आसलो न्ही. आतां गॅरंटेड येता? आतां गॅरंटेड आसा. हांव तशें म्हणना की गॅरंटेड आसा म्हणून तेज्या जर कॉन्फिडंट आसा 100% कॉन्फिडन्स आसा. जर युती जावंक नासली न्हू जाल्यार आमी त्या प्रमाणे काम करतले. हेजो गो फॉरवर्ड आमी कशें जिखून येवपाक जाय आसलें पळय ती स्ट्रॅटेजी वापरतले. वेगळी स्ट्रॅटेजी ऑफकोर्स. आतां स्ट्रॅटेजी वयल्यान याद जाली वेगवेगळ्या पक्षांचे आतां स्ट्रॅटेजिस्ट येवन बसता. तुका ताजो भंय आसा की बाबा हे जे आतां राष्ट्रीय पक्ष हांगा आसा आम आदमी पार्टीन नदर घातल्या हांगा TMC घालतलीच इव्हेंच्युअली तांचे स्ट्रॅटेजिस्ट आसता सर्वे आसता तांचे आनी वेगवेगळ्या गजाली आसता ताका लागून तुका भंय दिसता की बाबा? भंयचो प्रश्न ना. आतां हे जे स्ट्रॅटेजी भायल्यो ज्यो पार्टी उरलेल्यो आसा पळय तो पयशांचो खेळ चालू आसा. तुमी जर मय मतदारसंघात जर पळयलें न्हय जाल्यार म्हाजे चड बॅनर हांवें लायलेले ना. हांव लोकां पर्यंत पावता लोकांच्या दारा पर्यंत पावता. म्हाजे जे कितें विचार आसा पळय ते लोकां पर्यंत पावयता. तेंचे कितें विचार आसा ते हांव जाणून घेता. हे बॅनर मारलेले किंवा आनी घेवन गाडयो घेवन नासल्यो हे जालें म्हणून ताका काय म्हत्व अशें आसा अशें जालें. तेंचे कडेन पयसो आसा म्हणून हो तो पयशांचो मारो चल्ला खेळ चल्ला. तुमी बारीक पळयतले सद्या जे पॉलिटिक्स गोंयान जे पळय चालू जालें पळय तो पयशांचे जाल्लेले आसा. म्हणजे तेंचो पळय 2 नंबरचो पयसो जो आसा पळय तो खंयसर तरी हांगासर हाडून घालपाचो आनी आपलें कितें तरी दाखोवपाचें.
यू आर कॉन्फिडंट की आपण जिखून येतो. 100%. देव बरें करूं. आनी Yes. कितें सांगपाचें आसा जाल्यार यू कॅन से. ना हांव तुमच्या माध्यमांच्यान, कारण तुमचो जो न्यूज हब जो चॅनल आसा, तुजे सुद्दां जे व्ह्युअर्स आसा पळय तेंच्या पर्यंत हांव सांगता की मये मतदारसंघाक हे फावटी चेंज करा, हे लोकां पर्यंत पावया आनी एक प्रतिनिधित्व करपाक, मये मतदारसंघाचें प्रतिनिधित्व करपाक, लोकांची सेवा करपाक, जे पळय काम अडलेलें आसा, जे पळय बरे जे प्रोजेक्ट्स आसा ते प्रोजेक्ट हाडून लोकांनी सुद्दां म्हणूंक जाय की 5 वर्सां संतोशाक निवडून हाडून बाबा आमी खरोखरच बरें केलें, शाणेपणां केली अशें तेंच्यांनी हे एक संदी दिवन ते मार्फत म्हाका चान्स दिवपाचो अशें म्हाका दिसता. देव बरें करूं. हे आशिल्ले संतोष सावंत, गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे उमेदवार मये मतदारसंघांतल्यान. ते म्हणटा की कॉन्फिडंट आसा की आपूण जिखून येतलो. युतीचो उमेदवार आशिल्ल्या कारणान काँग्रेसवाले आपल्याक मदत करतले, आपल्या बरोबर हातमेळवणी करून हांगा काम करतले. सो ताका लागूनय तांकां घटसाण मेळटली आनी चड मतां पडपाची शक्यताय आसा. ते म्हणटा की वेगवेगळे विशय आसा, भितर एक म्हत्वाचो विशय आसा इवॅक्युए प्रॉपर्टी. तो विशय सोडोवपा खातीर आपूण काम करतलो. आनी ते म्हणटा की हाज्या पयलीं राजकीय पक्षां कडेन तितली पॉलिटिकल वील नाशिल्ली. ऑफकोर्स म्हणून तर फाटीं उरलेले. आतां एक तुमकां एकूच एक मिनट घेता तुमचें. सांगा. आमी सद्या मावळिंगे ह्या गांवांत आसा. ह्याच गांवांत सीएमाची आनी लोकल MLAची हांगासर मिटींग आसलेली. सरकार तुमच्या दारी येयल्लें तेन्ना सगळ्या लोकांक खबर, वर्ल्डा पर्यंत पावलां आसतलें की ह्या लोकांनी तांकां हुश्यो घालून धांवडून घातलेले आसा. पळय हे देवूळ हांगा मावळिंगेच्या तुमी आतां ह्या रोडांच्यान येयल्या सामंतबाब, रोड तुमकां गावला, रोड ना थंयसर, रोडाचे सकयल फातरूच ना. ते सकयल आतां कितें आसलें पळय, 25 वर्सां पयलीं कितें आसलें पळय ते आतां टायरांक लागता. म्हणजे ही परिस्थिती लोकांची जाल्ली. विकास जावना म्हणटात. खंयसर जाला दाखोवन दिया न्हू. तीन टर्म कंटिन्युअस जेन्ना पळय BJP गव्हर्मेंटाक दिले, आमदार निवडून दिलो, जाल्यार विकास खंय गेलो तोच कळना. दाखोवन दिया न्हू विकास खंय आसा तो. फॉर एग्जाम्पल तुमकां सांगता, चोडणा फेरयेचो प्रॉब्लम आसा. थंयसर सकाळचे जर वचत जाल्यार 2-2 तास एक एकटो मनीस थंयसर लायनीक उरता. थंय ब्रीज जावपाचो जाल्लो पळय, मनोहर पर्रीकरान 2012 सांगलेलें की ब्रीज आपण बांदून दिता 5 वर्सां भितर म्हणून. अजून पर्यंत 21 जाले, अजून पर्यंत ना. फाटली 10 वर्सां विकासाची म्हणटा तेन्ना मया मायनस करता तूं. तुम्ही दिसता हे 5 वर्सां समृद्धीची. खंय गेली ती? 10 वर्सां विकासाची मया मायनस करतात. 100%. ओके, देव बरें करूं. सो 10 वर्सां विकासाची म्हणटा ते मयांक तरी विकास दिसली पडूना. तुमी पळयतात हब एनकावंटर ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewshub.com. आमचे चॅनल पार्टनर्स आसा RDX गोवा, प्रोडक्शन पार्टनर्स आसा प्रसाद देशपांडे मेंटोड, goabailin.com. आमचे कॅमेरामॅन आसा भितर हनुमंत नगलूर आनी स्वता प्रसाद देशपांडे कॅमेरामॅन आसा. आनी ड्रोन पार्टनर्स जे तुमकां आमच्या कडेन जोडल्यात ते म्हणजे हॉक स्टुडियोज, आनी हॉक स्टुडियोचे अक्षय आनी आदित्य. हांकांय देव बरें करूं म्हणटात. तुमी पळयत रावात गोवा न्यूज.